त्रास होतो पण ते उदय पण नाही पण ना ना पावसात ना वास्को सेलिब्रेट करता ऑन 10th August. 10th is on Saturday आणि 11th is on Sunday. सो हे 2 दीस आम्ही खूप लोक एक्सपेक्ट करता. बिसायड हे 2 दीस 1 वीक प्रोग्राम चालू असतलो फॉर 7 days. आणि आमचो एलोबोर्ड अरेंजमेंट्स केला सगळे. सो गोवा पुलीस इज समथिंग अराउंड 400 स्टाफ. आमचो स्टाफ लॉ अँड ऑर्डर लागतले. बिसायड 400 स्टाफ ट्रॅफिकाचे अराउंड 50-70 लोक आमकां ट्रॅफिक लागतले. आनी हितून आमी लोकांक सगळे सुविधा दिवपाक सगळे अरेंजमेंट्स केल्ले आसा. वॉच टावर्स आसा, मागीर आमी CCTV आहा, मॉनिटरींग जातले. आनी कांय अनटोवर्ड इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून आमी रावंड द क्लॉक स्टाफ घालतले. स्टाफ घालून आमी सगळे डिवोटीसाक जाता तितके बरे आमी प्रेफरन्स दितले, तांकां सगळे सुविधा दितले. आनी ट्रॅफिकूय आमी एकदम हे दवरतले, स्ट्रिक्ट दवरून हेवी व्हिकल्साक आमी स्ट्रिक्ट रावतले ह्या टायमार, सो दॅट दे डोंट एंटर सिटी. कित्याक एकूच रोड आमचो चालू आसतलो आनी बाकीचे रोड आमी थ्रू डायवर्ट करतले थ्रू आमचे न्यू रोड आनी थ्रू फ्लायओवर. आनी मॅक्झिमम स्टाफाक आमी बरें करपाक हितून आमचे ट्राय करतले. सर फ्लायओवराचे सकयल ते वन वे आसले हय तेजेर पुलीस स्टेशना कडेन हय आतां इन फ्रंट ऑफ बिहायंड पुलीस स्टेशन आनी FL गोवन रोड सद्या थोडो पोर्शन बंद आसा. सो तो आमी आतां ओपन करपाचें आसा. आनी हितून आमी तेजेर टॉक्स चालू आसा गॅमन इंडिया कडेन. आनी थोडो पोर्शन जो बंद आसा तो आतां आमी सप्ताहे निमतान त्या टायमाचेर आमी ओपन दवरतले. आनी काम आसा तें ऑल्टरनेट प्लेसीचेर काम चालू जातलें गॅमन इंडियाचेर. बट काम स्टॉप जावचें ना, काम चलतलें. अकॉर्डिंगली व्हिकल्सूय आमी ते रोडाचेर चलयतले. FL गोवन रोड विल बी फुल्ली ऑपरेशनल. वास्कोन डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग कॉल आउट केली बिकॉज ऑफ सप्तक. आनी ह्या फावटी म्हाका खबर आसा 125 वर्सां जाता आमच्या सप्तकाक. आनी आयज सगळे ऑफिशियल येयलेले आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगलां खंय खंय कितें आसा तें तुमी लॉ एंड ऑर्डराचें आहा तें तुमी सिट्युएशन पळोवचें म्हणून. खास कर आमी ट्रॅफिकाकूय सांगलां आमच्या वास्कोन मातशें कंजेशन जाता बिकॉज ऑफ ट्रॅफीक व्हेकल्सा खातीर. म्हणून आमी सांगलां रेंट कॅब वाले आनी जे रेंट बायक वाले तांकां एक रिक्वेस्ट आसा तेंच्यांनी हे 7 दीस सप्तका दिसा ते तुमच्यो गाडयो थंय दवरचे न्ही. मातशें तुमकांय त्रास नाका आनी आमकां लोकांकूय त्रास नाका. फर्स्ट थींग सांगलां. सेकंड थींग सांगलां पुलिसांकूय आमी सांगून दवरलेलें आहा जे आमचे एजंटगिरी करता जे आमचे स्टॉलांचेर तांकांय तेंच्यांनी तेंचेर एक्शन घेवची. आनी जेन्ना आमच्या म्युन्सिपालिटीचे कर्मचारी थंय आसा जाल्यार तेंच्यांनी तेंचे ID कार्ड घेवन तांकां चॅक करपाचो हांव म्युन्सिपालिटीचो मनीस काय तो भायलो मनीस. म्हणून बाकीच्यांचें काम जशें PWDचें काम आसलेलें नाल्यार ट्रॅफीक जावं सगळें वेवस्थीत जावचें आनी वास्कोन बरो सप्तक जावचो इतलीच मागणी केल्या. आयची जी मिटींग आसली ती आमचे डेप्युटी कलेक्टर ताणें आपयल्ली आनी करमली. आनी त्या मिटिंगेक वेगवेगळे सरकारी पावंड्याचेर जे कितें स्टेप्स घेवपाक जाय, पावलां उबारपाक जाय तेजेर चर्चा जाली. खास करून लॉ एंड ऑर्डर जे आसा खंय पुलीस डिप्लॉय करपाचें ताजे संदर्भांत चर्चा जाली. ताजे नंतर ट्राफीक पार्किंग वेवस्था जी आसा तेजेर कशें कितें करपाचें तेजेरूय चर्चा जाली. दुसरी गोश्ट हेल्थाच्या बाबतींत जे प्रिकॉशन घेवपाक जाय, मेडिकल फॅसिलिटीज डॉक्टर्स दवरपाची केला, नर्सीस आसताले. मागीर उजो पालोवपी जे आसा फायर ब्रिगेड तेंची खंय खंय अरेंजमेंट केल्ले आसा तेजे संदर्भांत चर्चा जाली. मागीर जे भायले जे कोण स्टॉल घालतात व्हडा संख्येन ते आसता तेंचे खंय तरी हळशीक जावचें न्ही म्हणून टॉयलेट्स उबारपाचे केल्ले आसा डिफरंट प्लेसीचेर ताजेरूय चर्चा जाली. ताच्या नंतर तेंच्यांनी पुलीस स्टाफ हे फावटी वाडयता म्हटल्यार लॉ एंड ऑर्डर. मागीर उदकाची वेवस्था लोकांक खास करून ती एक 5-6 पॉयंट तेंच्यांनी फिक्स केल्ले आसा ज्या जाग्यार लोकांक पिवपाक उदकाची वेवस्था केल्ली आसा तेंच्यांनी तेजेरूय चर्चा जाली. मागीर देवळा कडेन जे आसा देवळा कडले वेवस्थेचेर तेंच्यांनी आमचे कडल्यान थोडी म्हायती घेतली. सो आमी सांगलां आमी खंय खंय कशी कितें वेवस्था केल्ली आसा, कार्यक्रम कशा पद्दतीन जातलो तें सांगलां.
आणि सगळ्या लोकांनी कॉपरेट करपा जाय बरे भशेन. हो सप्तक आमचो जो 125 वर्सां आसा ती सेलिब्रेट करपा खातीर सगळ्यांनी सपोर्ट दिवपा जाय, तेजेरूय चर्चा जाल्लेली आसा. The meeting was called basically to discuss the law and order arrangement regarding the upcoming Damodar Bhajani Saptah, which is commencing from 10th of August, 10th and 11th, and there will be ferry for around 7 days. So we have taken the stock of the law and order arrangement from the police, traffic, and other points were also being discussed here. We are almost ready with all the arrangements for the Saptah.